म्हजें नांव क्रुजबर्ट दा सिल्वा कोलासो आनी हे कवितेचें नांव पाद्रीचें जिवीत. पाद्री पाद्री देवाचे मुनियारी उंच स्वर्गार तावनूय पडलोले. आमचे सारके हाडा मासाचे देवा कृपेन मागलोले. आमचे सारके हाडा मासाचे देवा कृपेन मागलोले. पाद्रीचें जिवीत उंच मोलाचें ताचो ताव आमच्यान समजूंक नेजो. आवय बापाय घोरदार सोडून संवसारभर वेतात लोकांची सेवा करूंक. आवय बापाय घोरदार सोडून संवसारभर वेतात लोकांची सेवा करूंक. दर दिसा मिसाची बोली पेटोवन ओतम्याची आमच्या बुकतान मारता. कुमसारा वरवीं आमची पातकां बगसून पाद्री आमकां नवी दिशा दाखयता. कुमसारा वरवीं आमची पातकां बगसून पाद्री आमकां नवी दिशा दाखयता. परवा आपली करिनासतना निमाणो साक्रामेंत दिवंक खंयच्याय वेळार राजी जाता. जिवितांत कोणूय हारवला जाल्यार तांकां बरें मार्गदर्शनूय दिता. जिवितांत कोणूय हारवलो जाल्यार तांकां बरें मार्गदर्शनूय दिता. पाद्रीच्या जिवितांतूय कश्ट त्रास उपरासतात, पूण जेजूक मुखार दवरून आपली पावलां तो मारता. तेरसाचे मागणें करून आपल्या जिवितांत एके आवयचो मोग अणभवता. तेरसाचे मागणें करून आपल्या जिवितांत एके आवयचो मोग अणभवता. तर पाद्रींक आमचो नोमान करुया. सगल्या ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. तांच्या नांवाची तुस्त करुया आनी आमचो तेंको तांकां दिवया. तांच्या नांवाची तुस्त करुया आनी आमचो तेंको तांकां दिवया. आनी आमचो तेंको तांकां दिवया.